बापाचे आणि पुताचे आणि पवित आत्म्याचे नावे आमेन. आयज आमचो विषय जावन आसा म्हज्या विशयी गोवाय दितलो दुसरो कोण आसा. जुवाचे शुभोत्तमान ओळ पांच आवेश्वर पांच ओळ 32. मोगाच्या भाव भयणांनो, जेजू आयज दर एकल्याक आपोणें दिता. येयात आनी पळयात, आपलो पाटलाव करूंक, आपल्या उतराचे बरे पोरगोटणार जावूंक आमकां तो आपयता. आनी ह्या आपोण्याक सोबता तसलें जिवीत जिवूंक आनी आपले काळजीदार घोवाय जावूंक जण एकल्याक तो ह्या वेळार कुरपेन भरूंक रावता. तर आमकां सगल्यांक ह्या मागण्यांत वांटो घेवंक माये मोगाचो येवकार दिता. सुरवातेकूच आमी गीत गावून जेजूक सांगुया, तुज्या सोरशीं आयल्या दुनिया. गीताचो आंक 835. तुझे सोरशे आयल्या दुनिया, मोजो तुजी मागो काम का. आयक तोर तुझा समेस्ताची दयेन बागोय गरज आमची. आयक तोर तुझा समेस्ताची दयेन बागोय गरज आमची. तुझे सोरशी आयल्या दुनिया, वागोक तुका मोहिमा आर्गा. गातून दर देवा तुजी समेस्ताचेर काकलतीची. गातून दर देवा तुजी समेस्ताचेर काकलतीची. तुझे सोरशी आयल्या दुनिया, तुझे आदीन करो काम का. घे तूं आमकां तुज्या हातांत आनी गड्डो तुज्या गपा. घे तूं आमकां तुज्या हातांत आनी गड्डो तुज्या गपा. तुजे सोरशी आयल्या दुनिया, तुवे रिग्यो काळजांत आमच्या. आमकां परो घालूं नाका, आमा पाप्याक साडूं नाका. आमकां परो घालूं नाका, आमा पाप्याक साडूं नाका. मोगाल भाव भयणांनो, आमच्या बावतिजमाच्या वरवीं आमी जेजून नेसल्यांत आनी देवाची आपुर्बायेचीं भुरगीं जाल्यांत. दर एकल्याक आमकां ताणें कार्य दिलोलें आसा, तें म्हणल्यार क्रिस्ताचे घोवाय आमी जावच्याक. पवित्र तेलान
आमचे कोपोल माकून आमकां आपल्या त्रिपेट मुनयारीपणांत वांटो दिला आनी आमी ताच्या बरोबर याज्ञीक प्रवादी आनी राय जाल्यांव. हें कार्य आमच्या जिवितांत पाळूंक आनी देव आपोण्याक फावो ते परी जबाब दिवूंक आमी कितें कोत्तांव आनी आमी कितें करूंक फावो, तर आमी ताचे खरे गवाय कशे कालतिकायेन आमची मान बागोवन जेजूक नमस्कार करुया. सगळीं बसुया. दोन हजार वीस ते दोन हजार एकवीस वर्साक गोवळीक विशय जावन आसलो तुमी म्हजे गवाय. म्हज्या विशीं गवाय दितलो दुसरो कोण आसा अशें जेजू आयज ह्या वेळार आमकां जोण एकल्याक प्रश्न करता. आसा काय आमी तयार? आमकां दर एकल्याक जेजूचे गवाय जावंक तोच आमकां आपयता. नीच जेजूचे गवाय जातल्यांव जाल्यार आमी पयले सुवातेर ताचो अनुभव घेवची गरज आसा. स्वताक गवाय दिवंक तो आयलो, स्वत तें तो उलयलो, स्वता खातीर कोस सोंसले आनी स्वता खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. जेजूच्या देखीन आमी आमच्या जिवितांत चलूंक हे केरीत क्वारेझमाच्या काळांत ताचे कोश्ट आमकां स्मृती आनी आदार दितात. हो देवाचो उलो आमी वळखून घेवया. पयल्या सॅम्युएलाच्या पुस्तकांत आवेसवो तिसरो ओळी चार ते वीस सॅम्युएलाक देवान तीन पावटी उलो मारलो आनी ताणें तो देवाचो उलो म्हूण वळखून घेवंक ना. आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितांत जायत्या मनशा वरवीं देव आमकां उलो मारता. ताचो उलो आमी वळखून घेतला काय? घोडयेक घेतला आसतलो आनी जायते पावटी आमी चुकल्यांत आसतलीं. तर आमी ह्या वेळार गीत गावून आमकां बोगसणें मागुया. गीताचो अंक आय फोर वर्स आनी एक कोरस आमी गायतले. हांव आय फोर दोयर देवा काकलुतीच्या भोगोस पापा मोगाच्या
जेजून आमकां बोक्षिल्यात म्हूण सोत मानून ह्या वेळार जुवांव बातीस कोण पोरी जेजूक गोवाय दिता ती आतां आमी चीत दिवन सोगलीं उबीं रावून आयकुया. जुवावा पोरमोणें जेजू क्रिस्ताची बोरी खबर आवेसवोर एक ओळी 29-34. दुसऱ्या दिसा जुवावान जेजूक आपणाशी येता तो देखलो आनी म्हणलें, पळयात हो देवाचो मेंढरो संवसाराचे पाप काडटा तो. हाचीच खबर सांगून हांवें तुमकां अशें म्हणलां, म्हज्या उपरांत कोण एकलो येता पूण म्हजे आदीं तो आसलो देखून तो म्हजेहून व्हड. हांवूच ताका वळखो नासलो पूण ताची वळख इज्रायलाक दिवच्याक हांव उदकान स्नान दीत आयलां. आनी जुवावान अशी गोवाय दिली. पारव्याच्या रुपान स्वर्गांत तावन आत्मो देंवलो आनी ताचेर थारलो तो हांवें देखलो. हांवूच ताका वळखो नासलो पूण जाणें म्हाका उदकान स्नान दिवंक धाडलां ताणें म्हाका म्हणलें, जाचेर तूं आत्मो देंवलोलो आनी थारलोलो देखशी तोच पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. हें हांवें देखलां आनी हो देवाचो पूत म्हूण हांव गोवाय दितां. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सगळीं बसुया. आयकल्ल्या देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करुया. कांय वर्सां फाटीं ओरिसाच्या कांडामाल वाठारांत क्रिस्ती धर्मा आड आसलोली क्रिस्ती भावात्यांक जायतो दुमाळो दितालीं. जायतीं देव मंदिरां मोडून उडयलीं. क्रिस्ती भावात्याचीं घरां लासलीं आनी कितल्याच मनशाचो जीव काडलो. त्या वाठारांत नर्मदा नांवाची एक क्रिस्ती भावाती आसली.
क्रिस्तांव धर्मा आड वावुरपी तिच्या घराशी आयले आनी तिका अशें म्हणलें, तुजो धर्म सोडून दी, जेजूक पाटवळ पवित पुस्तक पिंजून उडोवी ना जाल्यार आमी तुजें घर लासून उडयतले हांव आनी तुजो जीव काडटलें हांव. सगल्या काळजीदारपणान ही वस्तोरी अशी उदगारली, हांव मरूंक तयार पूण म्हजो धर्म हांव कसोच सोडची ना आनी म्हज्या जेजूक हांव केन्नाच पाट ओडची ना. आमी आनी कोण उकोशे परी जेजूचे गवाय जावंक शकतात? हो नियाळ मनांत धरून थोडोसो वेळ ओगीच रावून आमचो खासगी नियाळ करुया. ह्या म्हयन्याच्या 20 तारखेर आमी रितीरांत वांटो घेतलो तेन्ना गौरीश नायकाची गवायकी आमी आयकली. कोण परी ताचें जिवीत आसलें आनी कोण परी जेजू ताका मेवलो आनी आयज पासून तो जेजूचो गवाय जाला आनी दिसान दीस जेजूक गवायकी दिता तें आमी आयकल्ले. तर आमी क्रिस्तांव खरे जेजूचे गवाय, एक खरो क्रिस्त हांव जावंक वावुरता आनी जेजूक गवाय दिता काय? हांव म्हणटलें आसलें, पयले सुवातेर जेजूक जिविताचो माज करुया. आयज संवसारी भूल आमच्या जिवितांत चडत वाडत आसा. जितलें चड आमचे लागीं आसा तितलो चड संवसारी मान आमी जोडूंक आशेता. असल्या वस्तूंक आनी आमी ओदीक मोल दिता तेन्ना जेजू आमच्या जिवितांतलो भायर उरता आनी तो देवाचो पूत म्हूण गवाय दिवंक आमी चुकता.
दुसरे सुवातेर देवाच्या उतराक महत्व दिवया। आंकवार मारियेन खाना गांवांत लग्ना वसऱ्यान चाकरांक अशें म्हणलें, तो सांगीत तितलेंय तुमी करात। जेजूचें उतर पाळ्ळें आनी एक व्हड विजमीत घडून आयलें। आयज मनीस देवाच्या उतरा परस मनीस उतराक अदीक मोल दिता। तिसरे सुवातेर दुसऱ्यांक जेजूशी हाडून जुवा बादिस्तान जेजून देवाचो मेंढरो म्हूण आपल्या शिसांक दाखोवन दिलो। तो देवाचो पूत हे सोत परगटून उचारलें। आयच्या संदर्भांत जेजूक परगटूंक आमकां जाय ते सोयेक मेळटात तेन्ना आमी दुसऱ्यांक जेजूशी हाडुया। चवथे सुवातेर कोश्टांक मोगान फुडो करुया। कोश्टां वेळार देवीक पदवी आनी आसणें आमच्या जिवितांत वळखून घेवया। जेजू देवाचो पूत, ताका जिविताचें वादळ मोडाचेर पदवी आसा म्हूण आमी आमचो भावांत घोट करूंक दुसऱ्यांकूय घोट करूंक आदार जावया। हो शुभ वेळ आमचें मन आमच्या मागण्या वरवीं जेजूक उक्तें करपाचो। तर ह्या वेळार दुसऱ्यांनी आपल्या पासत मागूंक लायलां आसतलें, तर तांचो आमी उगडास करुया। जें आमी दुसऱ्यांक करतां तें आमकां मेळटा। तर आयज आमी वोगेपणान ह्या वेळार दुसऱ्यांचो उगडास करतले हांव, आनी त्या उपरांत गीता वरवीं आमी जेजूक आमचें मन आनी काळीज उक्तें करतले हांव। आतां आमी जेन्ना हें गीत गायतां तेन्ना गिताचें एक एक उतर जावं दी आमचें खरें काळजाचें मागणें। आसिर्याचो भागोन फ्रांसिसाचें मागणें जावं दी आमचें मागणें। गीत गायतलें हांव आर फिफ्टीन। Jesus.
मोगाच्या आकट्या आमचे लासुनी काळसा तुझ्या मोगाच्या
उजवाडाच्यो कोरण्यो उक्तेपणान धीरान नेटान आनी उर्बेन करूं दुसऱ्यांक जेजूचे घोवाय जावुया. तर आतां सगळीं आमी दिमी घालून जेजून शिकयल्लें मागणें बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां तायलेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सायबीण मायक फुडें घालून तिचोय आदार मागून म्हणुया. नमान बरे कृपान बरले सरेस पोत तुज्या ते आसा उजव्या मोदे तूं सदो आनी सदो जो पुजेसू. भागवती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन.